थंय दाखयना अरे शॉवेल बीन दाखय कोणाकूच खबर ना ही माती पळय हांगा कशी जाल्या हांगा तुका इतल्यो गाडयो स्लीप जातात पूण कांय हें कळना कोणाकूच आतां आनी अशें आयलें की हांगा पळय आमकां चलपाक सुद्दां जायना हांव राजेंद्र शिरोडकर फ्रॉम बस्तोरा आमी आतां हांगा ग्रीन पार्का कडल्यान जो सर्वीस रोड आयला पणजे वचपाक हायवे कनेक्ट जाता त्या जाग्यार हांगा उबे आसा आनी हांगाची परिस्थिती तुमी पळोवंक शकतात कितें आसा ती 3-4 दिसां पयलीं हांगाच एकदां एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी तेन्ना अंडर सेक्रेटरी लॉ हो एक्सपायर जाल्लो एका बसी पोंदा पडून शेखर नायक यूट्यूब मार्फत आतां हांगा पळोवंक शकतात तुमी सगळे हे कशें मातयेन भरला ते आनी हांगा 2 व्हिलरांक इतले डेंजरस आसा केन्ना कितें स्लीप जावन पडत ते सांगूं शकना हांवें हे सगळे हे आतां खंयच्यान आयला तर बस्तोड्यासून जो प्रोजेक्ट कितें चालू आसा तो कसलो प्रोजेक्ट कितें प्रोजेक्ट कोणाकूच खबर ना थंय काय बोर्ड ना कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो ना ताजे कॉन्ट्रॅक्टराचे नंबर्स ना कांयच ना आनी ते हांगा इतले डेंजर जाल्ले आसा मातये खातीर तेन्ना हांव ऑथॉरिटी कडेन मागता की तांणी एटलिस्ट हांवें ऑलरेडी आमच्या हळडणच्या आमदाराक हळडणच्या आमच्या बस्तोडा पंचायतीक ऑलरेडी मॅसेजी घाल्ल्यो आसा तांणी तो बोर्ड डिस्प्ले करचो म्हणून म्हाका दिसता तांकांय कांय खबर ना आनी हें सगळें चालू आसा हांगा ही माती पळोवंक शकतात तुमी हे मातयेर हांगा 2 व्हिलरूच न्हय 4 व्हिलर सुद्दां स्लीप जाता आनी हाजे फुडें मोठ्यो गंभीर अपघात जावंक शकतात तेन्ना ऑथॉरिटी जाता तितले बेगीन हांगा कितें तरी काडचें ही माती जी आसा एटलिस्ट दिसाक 2 ना 3 ना 4दां ही माती काडची पावस पडलो की इतले चिकचिकीत जाता हांगा सगळे की कोणाक पडलेलेच ना हांगा कोणाकूच एक पुलीस ना कोण ना कांयच ना तेन्ना ऑथॉरिटीन मातशी गंभीर दखल घेवची हाजी हांव इतलेंच मागता जो ग्रीन पार्का कडसून सर्वीस रोड येयला आनी तो हायवेक तेंकता पणजे वयताना गिरी आमी आहात हांगा जाला पळय रस्त्या सबंद रस्त्याचेर हांगा माती जाल्या हांगा तर कसलें तर काम चलता शेतान हे मातशें दाखय कसलें शेतान काम चलता आतां कसलें काम चलता आमकां खबर ना हांगा JCB आहा 2 JCB आहा डेली काम चलता आतां म्हाका दिसता तें बंद आहा आनी इतले डेंजरस जाला ही माती हांगाच न्हू फुडें काम चलता तेंचें जो बस्तोडा रोड गेला थंयसरूय काम चलता थंयसरूय थंय रस्त्याच्या सर्वीस रोडाक सायडीनी माती आहा सगळी आनी पावसान तो सगळो आतां चिखल जाला ती आतां फुडें हेवटेन दाखय हेवटेनूय फुडें पावल्या ती सामकी फुडें तो आतां सर्वीस रोड गावता लेफ्टान थंय पर्यंत पावलेली आहा त्या दिसा हांगा एक्सिडेंट जाल्लो आतां जाला परिस्थिती जाली हांगासर ती सामकी डेंजरस आहा हे पळय हांगा चिखल जाला काल हांगा राती पयलें हांवें 7 सुमार येवन तेन्ना हांगा रस्त्या भर माती आसलेली ती पावसाक लागून आतां ती सकयल देंवल्या आनी हेंचें आयज काम बंद आहा म्हणजे कमी आहा ना सबंद रस्त्यार माती आसता जी ऑथॉरिटी कोण आहा जर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आहा कोण जाल्यार तेंच्यांनी हें डेली क्लीन करूंक जाय हें सारकें हें सामकें डेंजरस आहा आनी तशेंच ट्रॅफिकानूय तांकां वॉर्निंग जाय रस्त्याची सारकी हालत जाल्लेली आहा तितूरसून आतां पळय बस येता ही आतां बस पळय त्यो बसी सुद्दां फास्ट येतात हांगा पावून ती स्लीप जावंक शकता तशें हायवेर कोणाच्या गाडयेचेर मारूंक शकता ही परिस्थिती हांगा जाल्लेली आहा इतलो चिखल जाला आतां कितल्यो गाडयो येता वयता हांगासर सामको बिजी रोड हो हायवे रोड सगळेच रोड बिजी जाल्यात पळय कश्यो गाडयो येतात त्यो हें फुडें पर्यंत माती आहा म्हापश्याची आमी काल आमच्या तारी कडेन सर्वीस रोड दाखयल्या कशे रॉंग सायडीन वयतात ते आनी वयर हायवेक रावतात हायवेक मेळटा तांकां गाडयो थंयसरूय मेजर जाताले तशें बेतोडा जाला दोगां मेल्यात ती एकामेकाच्या एकलो रॉंग सायडीन येयलो तशें म्हापश्यां जातालें म्हापश्यां म्हणजे तारी कडेन जे आतां फ्लायओवर आहा सर्वीस रोड आहा थंयसून जे आतां वयर काडटात रॉंग सायडीन सगळेच वयतात आतां थंय कोण विचारिना कोणाकूच नो एंट्री बोर्ड आहा थंयसर काल जितेश कामत उलयला थंय कॅमेरा लावंक जाय थंय कोणाक तर दवरूंक जाय म्हणजे पुलिसान थंय रावंक जाय आनी लोकांक संवय करूंक जाय की बाबा हांगासून येवंक उपकारना म्हण कितें आतां तुमकां खबर आसतलें की ही वाट आसा पळय ही बस्तोड्या गांवांत वता विलेजीन हे 2 साखव आतां हांगा तांणी कितें करून दवरला पळय साखव खंय आसा तोच कळना कोणाचो खंय आसा तो हेवटेन तशें हेवटेनूय तशेंच केलां हांगा माती घालून सगळें कितें केलां कसलो प्रोजेक्ट कितें प्रोजेक्ट तो कोणाकूच खबर ना ही माती पळय हांगा कशी जाल्या
हांगा तुका इतल्यो गाडयो स्लीप जातात पूण कांय हें कळना कोणाकूच आतां. आनी अशें आयलें की हांगा पळय आमकां चलपाक सुद्दां जायना. आनी आतां इतलें डेंजर आसा पळय, रस्तो सुद्दां क्रॅक गेल्लो आसा हांगा. केन्ना साखो हो पडत म्हूण गॅरंटी ना. हांगाच्यान व्हडले व्हडले हेवी ट्रॅफिक चलता, हेवी व्हडल्यो गाडयो, व्हडले ट्रक माती घेवन हांगा हें करता, डेली ट्रान्सपोर्ट करता आनी कोणूच क्लीन करिना. तरी ऑथॉरिटीक हांव सांगता, हांगा आनी कशें उदक सांचता, मातसो पावस पडलो की व्हडलें उदक सांचता हांगा. तेन्ना ऑथॉरिटीन हांगा मातशें लक्ष घालचें आनी डेलीच्या डेली हें एटलिस्ट क्लीन करचें आनी उदक मारून, टँकर हाडून उदक मारून हें क्लीन करचें हांगा सगळें, अशें हांव मागतां. तेन्ना जाता तितलें बेगीन हांगा हें करचें. आनी हांगा हो इतलो डेंजर आसा, हांगा इतलें हें आसा, आनी ही गाडी हांगा अशें जर पळयत न्हय, ही सकयल डायरेक्ट मोटरसायकल सुद्दां भितर वचूंक शकता. हांगा कांय बॅरिकेड ना, कांय ना, कांय ना. अजून पर्यंत कोण वचूं ना. हाजो अर्थ म्हणजे वचचें ना अशें न्हय, पूण सांगूंक शकना केन्ना कोण वचत तो. तेन्ना हांव ऑथॉरिटी कडेन मागतां की तांणी जाता तितलें बेगीन हांगा कितें तरी हें करचें आनी डेलीच्या डेली हें सगळें क्लीन करून घेवचें आनी कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव, नंबर बीन डिस्प्ले करचो आनी वॉट प्रोजेक्ट इट इज तेंय डिस्प्ले करचें. देव बरें करूं. आतां आमी तुमकां दाखयल्या जी आतां तो सर्वीस रोड, हो जो सर्वीस रोड आहा ग्रीन पार्का कडसून येयला. फुडें जो हायवे टच जाता थंय अशी माती पडलेली आहा, इतलो डेंजरस जाला. तशें हांगा सेम जालेलें आहा. हो रस्तो आतां राजनान सांगला तेज्या गांवान वयता, बस्तोरा वयता, थंयसरूय तेंच जालेलें आहा प्रॉब्लम. हांगा सगळें चिखल जाल्लो आहा, सामकें डेंजरस जाला. तशें हें ओपन, हांगासर जें ओपन आहा हें पळय, होच आतां बोर्ड दिसता, पणजे म्हणून बोर्ड मारला. हो पोल तो म्हाका दिसता फुडें कितें आहा, फुडें बॅरिकेडींग आहा फुडें. हो पोल जाय पळय हांगासर पळय, इतलें ओपन आहा हें, म्हणजे एक कार डायरेक्ट भितर वचूंक शकता. आनी हांगासर रातच्यो लायटी नासता. आमी लास्ट हेचेर व्हिडियो केलेलो, आतां झाडां वाडल्या म्हणून कांय कळना. आनी अशें जातालें की जेन्ना हांगासून कोण येत आनी स्लीप बी जायत, फास्ट गाडी येत जाल्यार टू व्हिलर येत, तो डायरेक्ट हांगासून भितर पडटलो. हांवें हांगा व्हिडियो एक स्पेशल केल्लो राजनाक घेवन, म्हणजे तेजेर कांय इफेक्ट जावंक ना. पळय हें अशें ओपन आहा आनी सकयल हें सगळें उदीक आहा, खोल आहा तें पळय. आनी भितर पडलो जाल्यार कळतो वचना, रातचो बी पडलो कोणाक कितें. आनी तशेंच हो सर्वीस रोड फुडें पर्यंत सगळी हांगा फुडें पर्यंत सगळी माती आहा, सगळो चिखल जाल्लो आहा पळय.